The death of Emma Louise Leaning, a British woman on holiday in Goa, had sent shock waves across the state, especially with international tourism faltering in the state. The autopsy, however, has finally put several questions to rest, one of which was whether Emma was murdered. Here's our reporter Devidas Kavkar with more on this. काणकोण तालुक्यातल्या आगोंद पंचायत वाठारांतल्या आगोंद बिचाचेर कांय दिसां पयलीं एका फॉरेन लेडीची डेड बॉडी मेळिल्ली. त्या वेळाचेर तो विशय जेन्ना व्हायरल जालो त्या विशयी वेगवेगळे क्वेश्चन मार्क तयार जाले. मर्डर काय ती नॅचरल डेथ आशिल्ली किंवा आनी कशे तरेन ती मरण जायली काय म्हणून. जेन्ना आमी ह्या विशयीचो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट पळयलो त्याच बरोबर ऑन सायटीचेर आयले त्या वेळाचेर कळ्ळें की ती जी आसा एका कठड्या वयल्यान सकयल पडली आनी ताचे उपरांत तिच्या मानेची एक शीर ब्लॉक जाली आनी ताचो ब्लड फ्लो भितर सगळ्या कडेन इंटरनली पावलो आनी ताका लागून तिचें डेथ जाली अशी आमकां म्हायती मेळ्ळी. हांगासर जो बीच आसा तो बिचाक तेकोन एका सायडीन वेगवेगळी शॅक्स आसा, फुडें बीच आसा, जाल्यार हो जो कंपाऊंड दिसता ह्या कंपाऊंडाच्या भितर तिची डेड बॉडी मेळिल्ली. आनी हो जो कंपाऊंड जो आयिल्लो आसा किंवा कंपाऊंडाची भितरली एरिया जी आसा ती प्रायवेट कोणाची तरी प्रॉपर्टी आसा आनी ताका लागून ह्या भागान किंवा ह्या जाग्याचेर कोणूच तसो इजिली पावना आनी ताका लागून जेन्ना ती पडली त्या वेळाचेर लोकांक ती कोणाकूच दिसली ना आनी ती खुबशे वेळ तशाच सिच्युएशनाक उरली आनी मागीर ताची डेथ जाली अशें पोस्टमॉर्टमांतलो आमकां रिपोर्ट मेळ्ळलो आसा. Devidas Kavkar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Guwahati 65.